नमस्कार गोमंतक टुडे या बुलेटिनान येवकार हांव संजना अर्जुनकर सविस्तर खबरां पयलीं पळोवयाच्यो मुखेल खबरो. बाबत राजकारण जावन रावला पणजींत सतावपी समस्येचो मुखेल भाग आदलो मुख्यमंत्र्याचो पूत उत्पल पर्रेकाराचो फारपेट. दक्षता खातें आनी मुख्य सचिवान भौशीक बांदकाम खात्यांतल्यान नोकर भरतेन घोटाळो जाल्ल्याचो माल्ला शिक्को, पूण मुख्यमंत्री नोकर भरती प्रक्रिया फाटी घेवपाचें घेना नांव गोवा फॉरवर्डाचो आरोप. दिवचले इतिहासीक निमुजग्या कडेन वचपी रस्तो काळकान जावन रावता कोर उडोवपाची सुवात. सीसीटीव्ही कॅमेरान कैद जाल्या कोर उडोवपी नगराध्यक्षान कर कारवायेची दिल्या शिटकावणी. चार जूनाक पावता केरळान जाल्यार 7 जूनाक मॉन्सून गोंयान सेट जावपाची शक्यताय. फोंड्या शिरडीचे नागरीक उदका खातीर काडटात वळवळे, नळ सुक्यार जाल्यार उदका खातीर थळाव्यांक झरीचो आदार. मेच्या 27वेर दामोदर मावजो हांकां भेटयतले ज्ञानपीठ पुरस्कार. राज्यपाल पिल्लय आनी गुलजारच्या हाजेरीन जातलो पुरस्कार भेटवण सुवाळो. आतां खबरो विस्तारान. पणजेची अवधिकाय जावपा फाटले मुखेल कारण म्हळ्यार हांगा आशिल्ले गाणयारे राजकारण, अशें म्हणीत आदलो मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकारालो पूत उत्पल पर्रीकारान तिडक उक्तायली. पणजेची सुदारणा जातली जाल्यार लोकांनी सुशिक्षीत लोक प्रतिनिधींक वेचून हाडचो पडटलो अशें उत्पल म्हणटा. ते ताच्या खातीरूच उलयता स्ट्रेट फॉरवर्ड. इनफॅक्ट हांवूच उलयता, म्हाका खंत आशिल्ले. आतां कालच्यान पयरच्यान मातशें उलोवपाक लागलें, हें बरें दिसलें. आनी फॉर्च्युनेटली सीएमान डायरेक्ट हें केलां, ताचो एक हेल्प जातलो अशें जावचो पणजे खातीर. बरोबर. डिजास्टर हय सर. आनी जर कोणी आशिल्लो न्ही, इनफॅक्ट हांव केन्नाय म्हणटा मनोहर पर्रीकार जर ऑपोजिशन लिडर आसता जाल्यार तो म्हणपाचो की पणजे म्युनिसिपल काउन्सील डिझॉल्व करून उडया म्हण, आनी थंय कोण तरी एडमिनिस्ट्रेटर हाडात, कारण ज्या पद्दतीन काम चल्लो इज समथींग व्हेरी व्हेरी बॅड. ना ना, लोकांच्या जिवा कडेन खेळ तशें कितें. हांगा असले इलेक्टेड आसात काउन्सिलर जे कांय उलयनात. न्यू दिल्ली म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन इज आय थिंक हेडेड बाय IAS. यस, खंय न्ही. बरोबर. सगळे तांकांच जर काम जमता जाल्यार तांचेच कडेन दिया न्ही. एक्झॅक्टली एक्झॅक्टली. हे नाटक कित्याक करूंक जाय? बरोबर. न उलोवपी काउन्सिलर, जो काउन्सिलर डामर घालतना, डामराचो इलेक्शना पयली एक म्हयनो पयली डामराचो वास येता. हांव केन्नाच्यान म्हणटा म्हज्या चल्याचे कादिनाचे कवरां चड चलता, जे शाळेक घालतात पळय नवी पुस्तकां हाडली पळय, हांचे डामर 6 महिन्यान चल्ले, कळ्ळें न्हय. सो त्या डामराचो वास येता तेन्ना काउन्सिलर थंय कमरे रात घेवन राविल्लो आसता आनी फेसबुकार फोटो घालता. बरोबर. तो काउन्सिलर खड्डो पडला तेन्ना कित्याक ना? एक्झॅक्टली. ते आतां सांतिनेज कोणें म्हाका हांगाच रेजिडंटान एका कालूच फोटो धाडला, पोखळ जाला तो, तुमी पळयला आसतलो. थंय काउन्सिलर कित्याक ना? बरोबर. आनी काय बीजेपी लीडर, कित्याक काउन्सिलर तो काउन्सिलर थंय रावल्यार ताका म्हणटा तूं थंय कितें करता, तूं पयशे हाडून दी आपल्या खर्चाचे, तूं मागीर जाय तितलो भोंवू. एक्झॅक्टली. म्हणून पॉलिटिक्स चेंज जाल्या शिवाय हे सुदारचे ना. बाकीचे आमी बँडेडी कश्यो लावूं शकता. एक्झॅक्टली. द क्रक्स ऑफ द पणजे इशू इज पॉलिटिक्स जे घसरत गेला. बरोबर. करप्शन करप आनी ताचे नरकासुरांक पयशे दिवप आनी पयशे वाटप बिफोर इलेक्शन आनी निवडून येवप. इट्स अ रिटर्न ऑन इनवेस्टमेंट, कशी इनवेस्टमेंट करप. एक्झॅक्टली. कळ्ळें न्ही. पणजे सो म्हणून म्हजे पणजेचे एक अपेक्षा, म्हजो मातसो भंग अपेक्षा भंग जालो की हांव पणजे इंटेलेक्च्युअली हे आसल्या खातीर हांव विचार तेन्ना उलयतालो सुद्दां की एक खंय तरी हांव इंटेलेक्च्युअली अपील करून आय कॅन फायट इट. ताच्या खातीर म्हाका बरी मतां मेळ्ळी, पण एक खंय तरी मातसो शॉर्टफॉल जालो. अनअपेक्षीत लोकांनी एक्झॅक्टली ई टू ब्रुटस म्हणटात तशें खूब जाल्लें आसा. सो होपफुली पीपल, फायनल पावर इज वीथ द पीपल आनी म्युनिसिपल इलेक्शनांतलें तेन्ना दे वील गेट अ चान्स. एक्झॅक्टली. आमी अशेंच लोक निवडून हाडपाक लागले. बरोबर. जाल्यार हांव बोवाळ घालपाक हांव बोवाळ घालता आनी आनीय बोवाळ घालपाक रेडी आसा.
जे डिजास्टर जाले जाल्यार हे मदतूय म्हज्या क्षमते प्रमाणे हांव एज अ पर्सन इंडिविज्युअल करू शकता. बरोबर. पण ऍडमिनिस्ट्रेशन म्हज्या हातात ना. एक्झॅक्टली. आणि ते सारखे जावपाक खंय तरी एक रिस्पॉन्सिबल मनीस हांवूच म्हणटा असो न्हय पण एक रिस्पॉन्सिबल एज्युकेटेड मनीस पणजे सारख्या शहराक लीड करूंक जाय. सामके. आणि ते जाल्या शिवाय म्हाका तरी सोल्युशन बँडेडी दिसता. बरोबर. हो आय ए एस आयलो म्हणून कितें रस्ते सारखे जाय पण कोर इशू थंयच उरतलो आणि तो कोर इशू सॉल्व करपाक लोकांनीच मदत करची पडटली. एक्झॅक्टली. गोवा फॉरवर्डान परत एकदा भौशीक बांदकाम खात्यांतल्या नोकऱ्यांच्या घोटाळ्याचेर सरकाराक परत उजरावून काढला. खात्यान 368 जाणांच्या नोकर भरतीन घोटाळो जालो असो शिक्को दक्षता खाते आणि मुख्य सचिवान मारला. ही नोकर भरतीची प्रक्रिया रद्द करून नवी प्रक्रिया सुरू करची अशी सुचोवणी सरकाराक दिली. पण मुख्यमंत्र्यान ही प्रक्रिया नव्यान सुरू न करता पहिली नेमिल्ल्या 368 भुरग्यां खातीर फकत नव्यान परिक्षा दिवपाक सांगल्या. हाजे वेल्यान कळून येता की खुद्द मुख्यमंत्री ह्या घोटाळ्यांत भागीदार आसा असो आरोप गोवा फॉरवर्डाचो फुडारी विकास भगतान केला. जेन्ना ह्या परिक्षेच्या वळेरीची जाहिरात केल्या तेन्ना भाजपाचे कमळ ह्या जाहिरातीचेर लायिल्ले असो आरोप लेगीत भगतान केला. ह्या 2 वर्सां भितर जे भुरगे पासआउट जाल्ले त्या भुरग्यांक खरमेळा संधी मेळपाक जाल्ली. जर नवीन एडवर्टायजमेंट जाल्लो जाल्यार ते भुरगे नवीन भुरगीं जे कोण आसा ते अप्लाय करपाक शकता आसले. ते करनासतना जे पयले एडवर्टायजमेंट 2021 29/9/2021 जे एडवर्टायजमेंट जाला ज्या भुरग्यांनी अप्लाय केल्ले फक्त ती एग्जाम परत घेवपाची तेणी टायम टेबल बी सगळो दिल्लो आसा. एक सायडीन आमच्या देशाचे पंतप्रधान सांगता न खाऊंगा ना खाने दुंगा. गोंयाक उलटें खाऊंगा आर खाने दुंगा. हो चड टेप हो सरकार चलचना. जी दशा आणि जे सणसणीत थापट कर्नाटकात ह्या भारतीय जनता पक्ष लोकांनी मारला कांसुलात ती गोंयकारय बी मारतले. गोंयकार हे सगळे उदकी दोळ्यान पळयता हे मुख्यमंत्र्यांक लक्षात दवरपाक जाय. आसत 33 आमदाराचो तुका पाठबळ आसा पाठिंबोय आसा हाजो असो अर्थ असो जायना की तूं खंयचोच परस्पर निर्णय घेता. तूं हावजां भितर फट उलयता. तूं जे विजिलन्स डिपार्टमेंटान तुका नोटींग करून धाडला की हे पोस्ट स्क्रॅप कर म्हणून तांकां न जुमता तू परस्पर त्याच भुरग्यांक घेवपाचो. म्हणजे एका अर्थान तूं ते तातूंत भितर जे भुरग्यांक पयशे जे भुरग्यांक दिला त्याच भुरग्यांक तूं घेवपाक सोदता हें सत्य जाता. म्हण आमची मागणी आसा मुख्यमंत्र्या कडेन नम्रायेन मागणी आसा भुरग्यांच्या फ्युचरा कडेन खेळनाका. जे हे फाटल्या 2 वर्सां भुरगीं पासआउट जालात नवीन भुरग्यांक संधी मेळूं दी आनी बरे भुरगे डिपार्टमेंटाक येवं दी. ते परत आमी मागतात की एन्टायर तुमी स्क्रॅप करचे नवीन एडवर्टायजमेंट घेवचो आनी नवीन भुरग्यांक संधी दिवची म्हणून. दिवचल पालिका वाठारांतल्या इतिहासीक वास्तू आशिल्ल्या निमोजग्या कडेन वचपी रस्त्याचेर रातच्या वेळार काळखाचो फायदो घेवन कोयर उडयतात हे आतां स्पश्ट जालां. ह्या रस्त्याचेर पालिकेन लायिल्ल्या CCTV कॅमेऱ्यांत हो प्रकार चित्रीत जाला. पुरातत्व खात्यान संरक्षित केल्ल्या आनी निमोजग्या कडेन वचपी 5 वाड्यावयल्या माथ्याचेर कोर उडोवपाचे प्रकार वाडल्यात. देखून पालिकेन हे सुवातेचेर CCTV कॅमेरा बसयल्या. मजगतीं कोर उडयतल्याक धरून ताच्या आड कडक कारवाय करतले अशी शिटकावणी नगराध्यक्ष कुंदन फळारी हांणी दिल्या. पयलीं थंय सद्या आमी कॅमेरा घातलेलो आसा सायनबोर्ड लायिल्लो आसा. तरी आसतना आमकां दिसले ते हेजेर की थोडे कचरो थंय उडयता आनी आमी खूब हेजेर आमी स्ट्रिक्ट एक्शन घेतले. आतां आमकां समज कोण तो सापडटलो तेजेर की आजुनूय हांव सगळ्यांक तुमकां लोकांक आव्हान करता की थंय प्लीज थंय कचरो उडो नाका. कित्याक आमी आतां म्हणजे सगळे अलर्ट जाल्लेले आसा आनी आमी आमची कारवाई आमची आमी सुरू आतां करतले. फुडल्या 2 दिसांनी मॉन्सूनाक फुडें धुकलपा खातीर फावशें वातावरण निर्माण जाल्ल्याची म्हायती भारतीय हवामान विभागान दिल्या. मॉन्सून बंगालचे खाडीन दाखल जाल्लो तेन्नाच्यान तो अंदमान निकोबार जुव्याचेर आडकून उरिल्लो. 4 जुनाक मॉन्सून केरळांत पावतलो जाल्यार 7 जुनाक केरळांत उटंगराचो पावस पडटलो अशी शिटकावणी स्कायमेटान दिल्या. उदकाचो प्रश्न दिसान दीस वाडत आसा. फोंड्या म्हाल्यांतल्या शिरोडा कराय वाठारांतले लोक उदका खातीर वळवळे काडटात. सरकारान सगळ्या घरांक नळाची जोडणी दिल्या पूण नळांक उदक ना. नळांक उदक नाशिल्ल्यान झरीचें उदक पिवन दीस काडचे पडटा. तशेंच जायते फावट तांकां टँकरीचो आदार घेवचो पडटा. देखून सरकारान बेगोबेग उदकाचो प्रश्न सुटावो करपाची मागणी थळाव्या लोकांनी केल्या.
पण दर वर्सा अशेंच जाता तुमकां उदक मागीर हेजेर रावचें पडटा. मागीर आमी हेजेर रावचें पडटा सामकें. कितलीं घरां अशीं रावचीं पळय हीं सगळीं आमी हाडिल्लीं पंचायत घर बी आसा पळय न्हू तीं सगळीं येता हांगा उदक घालपाक. दर वर्सा प्रोब्लेम आसता. हय हय दर वर्सा हो जसो मार्च लागलो न्ही आमकां प्रोब्लेम चालू हो मार्चे नंतर. हय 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 कितले दीस जाले उदक ना तुमकां. दोन दीस दोन तीन दीस जाले. आयतार मंगळारा रातचे येयले उदक. मागीर ना ना मंगळाराचे राती म्हणून मातशें कितें अर्दे वर कितें आयलें दिसता. म्हणून आमची टाकी बी बरो ना वयर चडयना उदक अशें म्हणून रोखडें कितें अर्द्या वरान गेलो उदक. अकरा कितें आयल्लें हांव अशें. हे जरी उदक उरता तशें. हय हय जरी उदक तशें मेन नंतर सुद्दां उरता. हय हय तशें उदक हाडटा मातशें कमी जाता इतलेंच ताका प्रोब्लम आनी कांय जायना. तशें पावसान म्हणून चड बरें ना पाऊस बरो जाता उदक. पुरातन कालीन जर म्हणून आसा ती. हय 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 ती काल पयलू बांदल्या पाटया मातसो आमची देवा ती बांदल्या पडली ना पयलू बांदल्या. कितले लोक खाता कितले लोक उदक खाता हे हांगा ही शिरोडकार आमी आसा पळय कुटुंबचे पूण न्हावपा लुपा दादले बिदले येता अशी उदक न्हावपा मागीर येता. हय हय न्हावपा येता पूण अशी क्रिश्चन बिच्या वाड्या वेगळी अशी येता. कपडे बी हांगा धुयता. हय आमी कपडे बी हांगा. आनी लागीं अशें कांय ना. होळ बी कांय ना. न्हळ बी कांय ना. फक्त जरीचेर. आनी आमदार बी कांय पळयना तुमकां उदकाची सोय बी करपा. उदकाची सोय म्हणून आमी केन्ना कॉन्टॅक्ट करपा जाल्यार पंचायत करता न्हू. पंचायत करता टँकर बी येता हांगा. ना हांगा टँकर हांवें केन्ना पळोवं ना. वाड्यार येना. आनी कितें म्हणटा वाड्यार. कारा म्हणटा. कारा बी पूण टँकर हांगा येना. तुमी जरीचेच उदक वापरता. नांव कितें. शेनवारा 27 मेक राष्ट्रीय पावण्या वयल्या प्रतिश्ठेच्या सुवाळ्यांत राज्यपाल श्रीधरन पिल्लय हांचे हस्तुकीं 2022 वर्साचे ज्ञानपीठ पुरस्कार साहित्यकार दामोदर मावजो हांकां भेटयतले. दामोदर मावजो हे गोंयचे कादंबरीकार लघुकथाकार समिक्षक तशेंच पटकथा लेखक. कोंकणी तशेंच इंग्लीश भाशेंत तांची कितलीशींच पुस्तकां उजवाडाक आयल्यात. तांच्या कार्मेलीन ह्या कादंबरीक 1983 वर्साचो साहित्य अकादमी पुरस्कार फावो जाला. तशेंच ह्या कादंबरीचो 14 हेर भारतीय भासांनी अणकार जाला. आपणाक ह्या नादी साबार जाग्यांचेर साहित्यकार म्हूण आपयला मात ज्ञानपीठकार म्हूण आतां पुराय देशभर पावलो. आनी कोंकणी भाशे विशीं जे अनविद्य आशिल्ले तांचे मेरेन कोंकणी पावोवपाक संद मेळ्ळी हाचे खातीर चड दादुसकाय जाता अशें दामोदर मावजो म्हणटा. ज्ञानपीठ पुरस्कार जाहीर जाल्यार आतां 17 महिने जायत आयले. जेन्ना जाहीर जालो तेन्ना पयलीं म्हळ्यार अजाप दिसलें. अजाप म्हणजे कल्पना नासतना अकस्मात म्हाका कळ्ळें की म्हाका 2022 वर्साचो ज्ञानपीठ पुरस्कार फावो जाला आनी आनंद जावप स्वाभावीक आशिल्लें. पूण ताजे फाटल्यान ताजे जे प्रतिक्रिया येवपाक लागल्यो त्यो सामक्यो म्हाका सामकें हांव भारावन गेलो म्हणल्यार जाता. गोंयच्यांनी म्हाका खूब अमाप अशें प्रेम मेळ्ळें लेखकांचें वाचकांचें गोंयकारांचें आनी तांकां जाल्ल्या आनंदाचो म्हाका चड आनंद जालो पुरस्कार मेळिल्ल्याचो आनंदा परस. त्या निमतान ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त लेखक म्हणून म्हाका वेगवेगळे आमंत्रण येवपाक लागली. हांव कलकत्त्या पावलो केरला पावलो देशाच्या भोवतेक राज्यांनी म्हाका आमंत्रणां आयली आनी हांव तितलेच उमेदीन थंय गेलो. केरळाक कलकत्त्या पावलो त्रिवेंद्रमा पावलो कलकत्ता किच कॅलिकट कोची थंय पावलो बेंगलोरा पावलो बेंगलोरा पावलो आनी अनेक वाठारांनी म्हाका म्हणजे भोवमानी जालो सत्कारी जाले आनी कांय व्याख्यानांय जालीं म्हगेलीं. हो एक वेगळो अनुभव आशिल्लो. तातूंतल्यान एक फायदो जालो तो कोंकणी भाशे संबंदान कितलेशेच लोक अनभिज्ञ आशिल्ले तांकां हांव सांगूंक पावलो आनी त्याच बरोबर कोंकणी साहित्य निर्माण जाता आनी ताजो दर्जो कितें आसता हेंय लोकांक कळपाक पावलें. आनी हांव फक्त निमित्त मात्र पूण त्या निमित्तान कोंकणी साहित्याची वळख संवसार भारतभर सगळे साहित्यीक संवसाराक जावपाक पावली हाची खोस आसा म्हाका. कन्वेन्शनली ज्ञानपीठ पुरस्कार हो दिल्लींत दितात आनी लेखकाक थंय आमंत्रण दितात. पूण ह्या फाटी पयलेच खेपेक ज्ञान जेन्ना रविंद्र बाबा मेळिल्लो तेन्ना रविंद्र बाब
दिल्ली वचपाच्या आवतीकायेंत नाशिल्लो, आरोग्य सारकें नाशिल्लें, भलायकी बरी नाशिल्ली, तांकां इवन गोंयांत फंक्शन जालें तेन्ना तांकां एम्ब्युलंसांनी हाडचें पडलें आनी पावोवचें पडलें. रीण बाबाक मेळ्ळो तेन्नाय असोच लोकांचो प्रतिसाद आशिल्लो, खूब लोकांक खोशी जाल्ली आनी म्हाकाय जाल्ली, तेन्ना हांव सामको उमेदीन आशिल्लो, भरिल्लो. आयची परिस्थिती वेगळी आसा आनी मदीं जेन्ना पुरस्कार लोकांक दिले ते दिल्ली येताले. ह्या फावटी तांणी म्हाका दिल्ली आपोवपाचें आशिल्लें, तांणीच म्हाका सांगलें की आमी गोंयांत केल्या कशें, जाल्यार तुमची मर्जी. मागीर तांणी ते गोंयांत करपाचें ठरयलें आनी म्हाका खूब खोशी येता गोंयच्या गव्हर्नरान आनी गोंयच्या मुख्यमंत्र्यान तितलेच उमेदीन ज्ञानपीठाक आमंत्रण दिलें, तांचें आमंत्रण स्विकारलें आमी येवपाचें आनी तांणी सगळे तरेचे सहकार्य दिल्ल्यान आतां हो गोंयांत संपन्न जातलो फाल्यां. आनी म्हाका दिसता ज्या तरेन म्हाका लोकां कडच्यान फिडबॅक मेळटा, म्हाका दिसता लोकां कडल्यान बरो प्रतिसाद मेळटलो. फकत कोंकणी म्हणून न्ही, म्हाका खूब आनी एक आनंद आसा, ज्यो मदीं वळखी जाल्यो. आतां अखिल भारतीय मराठी साहित्य संमेलनाचे फाटले अध्यक्ष भारत सासणे ते येतात. मुंबयच्यान मंगला गोखले ही समीक्षक रिव्यू करपी ती येता. एक यंग रायटर आनी आर्टिस्ट संजीव खांडेकर तो येता. वैशाली नारकर ती येता. हे महाराष्ट्रांतल्यान येतात. त्या भायर दिल्लीच्यान आतां ही प्रतिभा राय जी ज्ञानपीठ अवॉर्डी म्हजी साहित्यीक मित्र म्हणया, ती हाजी ज्ञानपीठाची ज्युरीची चॅरमॅन ती येता. ह्या निमित्तान खुबशे लोक येतात. म्हाका खात्री आसा, म्हाका दिसता कळ्ळें त्या भशेन शेजारच्या राज्यांतल्यान म्हणजे बॉर्डरी वेल्यान येवच्यान प्रवीण बांदेकर एकादें येतलो आनी चांगला येतलो म्हणून सावंतवाडीच्यान येवच्यान बेंगलोरच्यान आमचे मेलविन रॉड्रिक्स आनी गुरुदत्त बाळिगा हांचे सयत म्हाका दिसता की खुबसो एक व्हडलें डेलिगेशन येता. केरळच्यान रमेश पै सांगता तांचेय लोक येवपाचे आसात. हाजी एक खूब खोशी आसा. 2021 प्रादेशीक आराखड्यान कसलोच घोटाळो जावंक ना आराखड्याची तपासणी केल्या उपरांत हे स्पश्ट जालां. आनी ते उपरांतूच तो लागू केल्लो अशें मायकल म्हणटा. जाल्यार ह्या आराखड्यान बरोचश्यो चुको आसात अशें विधान नगर नियोजन खात्याचे मंत्री विश्वजीत राणे हांणी केलां. ह्या आराखड्यान जमनीचे झोन बदलपाचे घोटाळे जाल्यात अशें विधान विश्वजीत राणे हांणी केलां. हाचे वेल्यान परत एकदां 2021 प्रादेशीक आराखड्याचे वादान तोंड वयर काडलां. 2021 जो रिजनल प्लॅन येयलो तेन्ना आमी ताका ओपोज केल्ले. तो येयलो 2011 आनी 2012 फस्ट असेंब्ली सेशनान तेजेर बरो व्हडलो बोबाव जालो असेंब्ली. आनी आदलो मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकर हेंच्यांनी 2012 हो रिजनल प्लॅन 2021 एबियन्स दवरलो. आनी एबियन्स कितली वर्सां दवरलो, 5 उरलो. 2012-17 हो प्लॅन चालू नासलो, एबियन्सान दवरलो, स्क्रॅप करूंक ना, एबियन्सान दवरलो. आनी 17 हो प्लॅन सुरवात जाली ह्या प्लॅनाची, म्हणजे हो चालू उरचो म्हणून. आनी तेचेर आनी 2001 प्लॅनाचेर पोवचे आनी जो तर लो लाईंग स्पेशली मार्शी लँड सॉल्ट प्लेन्स आनी हिल्स जे आहा ते हितून कन्सिडर करचे ना म्हणून. पूण म्हाका दिसता कितकेशे वस्तू अश्यो जाल्यो. बट एवरी प्लॅन वीच कम्स आवट देर इज समथींग ऑफ दी अदर. आतां हे कितले सत्य आनी कितें हें आहा तें म्हाका दिसता ऑनरेबल मिनिस्टर जो आहा विश्वजीत राणे हेणे हांगा आपूण इन्वेस्टिगेशन करता करूं and what he wants to actually to exactly do, yeah, he will show it. Then sangla assembly present karta. टिकाजन मया वाठारांत लक्ष्मी ठाणेकार हे बायलेच्या घराचेर झाड पडून घराची व्हडा प्रमाणान मोडतोड जाली. जाल्यार एक तरणाटो किरकोळ जखमी झालो. हे घडणुकेन सुमार 3 लाखांचे लुकसाण जाले. उजो पालोवपी दळाच्या जवानांनी मदत कार्य करून घराचेर पडिल्ले झाड पयस केले. काल मध्यान राती ही घडणूक घडली. आमच्या घरार झाड पडले तेन्ना आमी न्हिदलेली, कांयच कळोंक ना कितें जाली ती, सावळी कितें जालें तें कळोंक ना. आमी झोप्या आनी तेन्ना उठ जाले सगळें झाड घरार पडलां.
हां म्हणटकर मागीर आमी उठलो हांव पळय जाल्यार म्हज्या कानाक लागलो लुकसाणी अडेच 3 लाखाची लुकसाणी आयुर्वेदीक फोन मारलो तो म्हणलें मातशें रावया कळ्ळें मागीर सम सुमार येता सम येयले ते मागीर थंग येवन तेंच्यांनी सगळें कटींग करून दिलें मागीर तलाटी साहेब येयली तेंच्यांनी रिपोर्ट केलो हांव आतां मागता आमदारान जी आमकां सपोर्ट करचो म्हणून गोंयांत समाज वावुरपी सुरक्षीत ना. भर दिसा उजवाडाक समाज वावुरप्यांक बुडोवपाचें प्रकरण मांद्र्या घडलां. हाचे वेल्यान सद्या गोंयांत गुंडा राज सुरू आसा अशें शंकर पोळजी म्हणटा. गोंयांत कायदो आनी सुवेवस्था पेड्ड्यार जावपाक लागल्या ताचें हें उदाहरण अशें ताणें म्हणलां. मांद्र्याचो समाज वावुरपी संजय कोल्लेचेर जाल्ल्या हल्ल्या विशीं शंकर पोळजीन तिडक व्यक्त केला. आतां आमच्या गोंयांत एक्टिविस्टांचेर हल्ले जावप, एक्टिविस्टां वांगडा मारामारी करप हें सारकें कॉमन जाल्लेलें आसा. आनी एक्टिविस्टांक जेन्ना मारता तेन्ना कोण पुलीस बिलीस बीन दखल घेयना. आतां आमचो जो मांद्र्याचो एक्टिविस्ट आसा संजय कोले हेचेर आतां पयर आमी पळयलां की एटॅक जाला. दोग जाण येयले आनी तेचेर डायरेक्ट एटॅक केलो तेंच्यांनी. आतां हो एटॅक कित्याक जाला कसो जाला तो आमकां खबर ना. पूण हे जे एक्टिविस्ट आहा न्हू हे आपल्या हक्का खातीर झगडटा. आयज जो गोंयचो एक्टिविस्ट आहा न्हू ते पर्यावरण राखपाक झगडटा, आमची रानां राखपाक झगडटा, आमची शेतां राखपाक झगडटा, आमचे डोंगर राखपाक झगडटा, आमचें गोंयें राखपाक झगडटा. आनी आयज जो एक्टिविस्ट आहा तो सत्या खातीर झगडटा. आनी हें सत्य कोणाक दुखता तर पॉलिटिशनांक दुखता, MLA दुखता, मंत्र्यांक दुखता. कितें हे सरकारान बसलेले करप्ट लोक आहा न्हू तेंकां दुखता. आनी तेंकां दुखतकूच मागीर ते एक्टिविस्टांचेर एटॅक करता. कितें हो एक्टिविस्टांचेर जो एटॅक जाता न्हू हो आयज आमी अशें म्हणूंक सोदता की सरकाराच्या आशिर्वादान जाता. सरकार तेंकां कॉपरेट करिना. आरे आयज पॉलिटिशनांनी गोंयाक काबार केलें, गोंयाक वाचोवपाक एक्टिविस्ट झगडटा आनी त्या एक्टिविस्टांक तुमी मारता. आयज डेमोक्रेसी खंय व्हरोन पावयली रे तुमी? आयज आमी आवाज उठोवपाचो न्हू, आमचें पर्यावरण राखपाक आवाज उठोवपाचो न्हू. हे कोळशाचें पोल्युशन खाता आमी वा हेचेर आवाज उठोवपाचो न्हू? आरे गोंयचें घट्टण आनी निसाणटाण गेला आनी आयज जर गोंयां वाचोवपाक जर कोण भायर सरला जाल्यार तो गोंयचो एक्टिविस्ट. आनी आयज जे एक्टिविस्टांक तुमी मारतात त्याचो हांव तुमच्या ह्या घाणेरड्या कृत्याचो निशेध करता आनी मागता हांव जेणे संजय कोले वांगडा हे अभद्र कृत्य केलां तेका शिक्षा ही जावपाकूच जाय. आणि संजय कोलेन डिमांड की आपण सांगला की आपण सोमाराच्यान थंय पोलीस स्टेशनच्या बाहेर बसतलो म्हणून. आणि हांव मागता की गोंयच्या एक्टिविस्टांनी ह्या आहल्या एक्टिविस्टांक आमचे सपोर्ट करपाचो. कित्याक आमी जर एक्टिविस्ट एक जायना आणि एकामेकाक सपोर्ट करिना हे पॉलिटिशियन हेचो फायदो घेतले आणि गोंयाक काबार करून सोडटले. मडगांव नगरपालिकेच्या कार्यक्षेत्रांतल्या शिक्षणीक संस्थांक रस्तो सुरक्षा आनी येरादारी वेवस्थापन विशींच्या समस्यांचेर सल्लाम सलत करपा खातीर बसका आपयली. ह्या बसकेन शाळा वेवस्थापना सयत पालक शिक्षक संघटनेचे सदस्य, येरादारी पुलीस, मडगांव नगरपालिकेचो अध्यक्ष तशेंच गोवा कॅनाचे वांगडी लेगीत हाजीर आशिल्ले. डिसायड जालें की सगळीं स्कूल्स जीं आसा अंडर द ज्युरिशन ऑफ मार्गा मुन्सिपल कावंसील तातूंतल्यान एक केतन बाबान एक सजेशन म्हणलें की सगळ्या स्कुलाच्या हेडमास्टर, प्रिंसिपल, PTA मेंबराक कितें आपोवची न्ही. तांची ग्रिवन्सीस सगळीं स्कुलां आसा तुमकां सगळ्यांक खबर आसा. इट इज सगळीं रोड सायडीक आशिल्ल्या कारणान खूब कंजस्टेड आसा ट्राफिकाक, पब्लिकाक खूब त्रास जाता. आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान ही आयज आमी मिटींग आपयली. म्हाका दिसता जवळ जवळ 90% स्कूल ह्या स्कुलाक जे सगळे हेडमास्टर, प्रिंसिपल हे पण प्रेजेंट आशिल्ले. आनीक आमचे बाब रोलन मार्टिन्स PI गौतम साळुंकी हाणें तांकां सगळे बरे भशेन एक्सप्लेन केले कडेन आसा जे सर्कुलर गव्हर्मेंटाचो कितें आयिल्ले कडेन आसा आनी कशें स्कुलांनी कशें जे भुरग्याक सकाळफुडें सोडपाक येता आनी सोडटकीर घरा वचपाचे टायमार कशें जे प्रायवेट वेहिकल्स तांकां व्हरपाक येता तातूंत ट्राफीक कंजेशन कशें जाता हाजेर सविस्तर आमी आज चर्चा केल्ली कडेन आसा. ऑलमोस्ट सगळे स्कूल्स म्हाका दिसता तितले प्रिंसिपल हेडमास्टर दे आर व्हेरी हॅप्पी टू ऑर्गनायज सच अ टायप ऑफ मिटींग टुडे. एन्ड आय एम प्राउड टू से सगळे हाजे मुखार जी जशें PI'न सांगलां की एक वर्कींग आमी तांकां स्कुलाकय सजेशन केलां तुमचो एक वर्कींग प्लॅन दियात की तुमी प्लॅन ऑफ एक्शन कितें करतले.
आज एक्चुअली चेयरपर्सन ऑफ मार्गांव म्युनिसिपालिटी दामोदर रोडकर मीटिंग ऑर्गनाइज केली इन असोसिएशन विथ ट्रैफिक पुलिस रिगार्डिंग जे आमी ट्रैफिकाचे जे प्रॉब्लम्स आमकां फेस करचे पडटा ड्यूरिंग द ओपनिंग एंड क्लोजिंग ऑफ स्कूल आवर्स स्पेशली इन मार्गांव सिटी. सो ह्या मिटिंगेन आमी सगळे जे हेडमास्टर्स आसा आनी पीटीए मेंबर्स आसा तांकां आमी कॉल केल्लो आनी खुबशे स्कुलाचे पेरंट्स आनी पीटीए मेंबर्स आनी हेडमास्टर्स प्रेजेंट आशिल्ले. सो फर्स्ट ऑफ ऑल हांवें तांकां सांगलां की देर इज वन सर्कुलर रिगार्डींग स्टुडंट चिल्ड्रन ट्रांसपोर्ट कमिटी फॉर्म करची पडटा. तेतून हेडमास्टर जो आसा स्कुलाचो ही वील बी द चेअरमॅन अलॉंग विथ द पीटीए मेंबर्स एक ट्रॅफिक इन्स्पेक्टर आरटीओ आनी हे आमी ही कमिटी वील सुपरवायज द सेफ्टी ऑफ स्टुडंट्स जे ट्रांसपोर्ट करता इल्लिगली प्रायवेट वेहिकल्सान मागीर जे बसींनी हाडटा. सो तेंचेर एक चॅक दवरपा खातीर रिगार्डींग देयर रजिस्ट्रेशन मागीर तेंचे फिटनेस बसीचे सगळे कंडिशन सारके आसा काय ना किंवा वेहिकल्स सारके आसा काय ना हे पळोवपा खातीर जी कमिटी फॉर्म केल्ली ती तांकां एनलायटन केल्ली आसा. आनी सेकेंडली वी हॅव आय ऑल्सो ब्रीफ डेम अबाउट द ट्रॅफीक वॉर्डन स्कीम. मोर्जे दर्यावेर बेकायदेशीरपणान गाडी चलोवप्याक पेडणे पुलिसांनी अटक केला. पेडणे कोस्टल पुलीस आनी लायफ गार्डांनी ही गाडी पुलिसांच्या ताब्यान दिल्या. अशो बेकायदेशीरपणान गाडयो दर्यावेळेर चलयल्यार दर्यावेळेर आयल्या भोंवडेकारांक धोको निर्माण जावपाची शक्यताय आसा. तशेंच आता ह्या घडणुकेची फुडली कारवाय पेडणे पुलीस करता. गोमंतक टुडे हे बुलेटीन हांगा सोंपता. हांव संजना तुमचो निरोप घेता. आनीक अपडेटेड खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.